आज काजली पंचायती वतीच्यान हेल्थ चेकअप कॅम्प आयोजित केल्लो आसा. हेल्थ वॉलंटरी हेल्थ असोसिएशन एंड गोवा शिपयार्ड यांनी हो प्रोजेक्ट आज हांगसर CRZ फंडा थ्रू हांगसर काली पंचायती अवेल केल्लो आसा आनी तो स्पेशली टोटल फूल हेल्थ चेकअप आनी कॅन्सर हेजे फूल डिटेशन कॅम्प आसा. हो सगळ्या आमच्या खेडवळ गांवाच्या काली गांवाच्या स्पेशली हांव गोवा शिपयार्डाक थँक्स म्हणटा, कित्याक आमचो हो खेडवळ गांव आसा. खेडवळ गांवां येवन तेणी इतलो व्हडलो आपल्यालो प्रोजेक्ट राबयल्लो आसा. तांकां सपोर्टींग करता वॉलंटरी हेल्थ असोसिएशन हे तांकां कॉलेब्रेशन करता आहा. ताका लागून हांव वॉलंटरी हेल्थ असोसिएशनाक थँक्यू म्हणटा, कित्याक आमच्या अशा गांवगिऱ्या वाठारांत येवन तेणी हो एक कॅम्प आयोजीत केल्लो आसा आनी त्या कॅम्पाचें आमच्या काली सारके गांवांक निडी आशिल्लो, सामको गरजवंत आशिल्लो. कित्याक कॅन्सर डिटेक्शन कॅम्प अजून पर्यंत काल्याक केन्नाच जाल्लो नाशिल्लो. ताका लागून हांव गोवा शिपयार्डाक थँक्स म्हणटा, कित्याक आमच्या असले गांवां येवन तुमी एक हांगचो उपक्रम घडयतात आनी हो उपक्रम आहा 2 दिसांचो. 23 तारखेर आमचें गव्हर्मेंट प्रायमरी स्कूल काले हांगसर आसा आनी दुसरे दीस आसा तो 24 तारखेर आमचें हेल्थ RMC हेल्थ आसा तितून दुदाळे आसा, थंय घडून येल्लो आसा आनी लोकांक हेजो पुरेपूर फायदो जातलो. हेका लागून हांव गोवा शिपयार्डाक थँक्यू म्हणटा. आमचे काली पंचायतीक हो हेल्थ कॅम्प दवरला. शिपयार्ड आनी वॉलंटरी हेल्थ एसोसिएशन हेंच्यांनी हो मेळून हो प्रोग्राम हांगा दवरला. म्हणजे जाणे करून आमच्यो महिला आसा ज्यो तेंच्यांनी ह्या कॅम्पाक जाणे करून चडांत चड भाग घेवचो अशें हांव तेंचे कडेन मागतां. कित्याक तांकां तो म्हणजे एक नाका जाल्लें एक दुयेंस जाता, ताका लागून ते चॅकअप हांगा ते करतले आनी ताचो लाभ त्या महिलांनी घेवचो अशें हांव सगळे काले पंचायतीच्या जितल्यो महिला आसा तितले कडेन तेंचे कडेन रिक्वेस्ट करता की त्या ह्या कॅम्पाचो तेंच्यांनी लाभ घेवचो.